रमेश तवडकारान पहिल्या खेळो इंडिया आदिवासी खेळांच्या सर्तींत वांटेकार जाल्ल्या लोकांक खेळांची कीट वांटून घेतली आणि सगळ्या खेळगड्यांका पहिलेच खेपे हवाई प्रवासाची व्यवस्था केल्ल्यान प्रवास वेळ उणो जालो आणि सरावाक चड वेळ मेळ्ळो अशें नोंद केले. खेलो इंडियाच्या अंतर्गत पहिलो ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवल छत्तीसगड हांगा 25 तारीख ते 3 एप्रिलपर्यंत असं आयोजन केलं होतं आणि त्याच प्रमाणान सगळे एथलीट जे आसा सगळे स्पोर्ट्स पर्सन आसा तांकां बेस्ट विशीस दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आज आमी हांगा जमिले. म्हाका दिसता की भारत सरकार आनी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री आनी आमी गोंय सरकार म्हणून की जे ट्रायबल जे एथलीट आसा स्पोर्ट्स पर्सन आसा मुळता तांचे कडेन आसतना एक इनबॉर्न टॅलंट आसता आनी त्या टॅलंट एक वेवस्थीत नर्चर करचो तें आयडेंटिफाय करचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान खेलो इंडियाच्या अंतर्गत पहिलो फेस्टिवल हांगा छत्तीसगडांत आयोजन जाता. म्हाका की गोंयच्या एथलीटा संदर्भात विचार करता आसतनाच म्हाका खूब आनंद जाता की आमकां खबर आसा की बाबू गांवकरा सारको इनबॉर्न टॅलंट आशिल्लो असो खेळगडो जो इतलो नेत्रावळी सारक्या सांग्या सारक्या गांवांत भितर आसा मेळटा आनी त्याच हातूंतल्यान म्हाका दिसता आतां पर्यंत आसा न्ही की ह्या फेस्टिवलाक जवळ जवळ 62 प्लेयर आमचे गोंयभरांतले वता आनी म्हाका जी म्हायती मेळ्ळ्या त्या हिसपान की म्हाका दिसता आमचे खेळगडे आसा निश्चितपणे आसा न्ही की मेडल मेळटलेच मेळटले ताका इल्लोय दुबाव ना आनी त्याच प्रमाण तांचे रुटीन तांचें